A significant ancient structure has been unearthed at Zuve Akhara after local residents digging soil for personal use stumbled upon buried remains and alerted authorities. Archaeologists subsequently visited the site and carried out a careful excavation to study the structure and assess its historical importance. Renowned explorer Girish Nadkarni highlighted the archaeological and cultural significance of the discovery, noting that the surrounding region has deep historical relevance. He has appealed to the concerned authorities to immediately safeguard and cover the exposed remains before the arrival of the monsoon to prevent possible damage and ensure the preservation of this important heritage site in Marcel. आणि आता आम्ही असा आखाडा जुवे माशेल हांगा आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान जे पळयता ते एक हेरिटेज सायट हालींच ओपन जाल्ली आसा ह्या जाग्यार. तेन्ना गांवचे लोक हांगा माती काडपाक म्हूण आयले आनी तातूंत हे मातये भितर पुरिल्ले आशिल्ले ते एक हेरिटेज सायट. स्पेशालिटी म्हणल्यार हांगा ही जी सायट तुमी पळयता ती विटाचे बांदकामाची आसा. गोंयांत विटाचे बांदकाम आशिल्ले खंयचीच आतां हेरिटेज सायट उरूना. जी एक तुमकां चांदोर जी हेरिटेज सायट पळोवपाक मेळटा ती जे महादेवाचे रुइन्स आसा टेम्पलाचे ते विटो जे आसा त्यो विटो आनी हांगा हे तुमी जे फाटल्यान जे स्ट्रक्चर पळयता ताज्यो विटो ऑलमोस्ट सेम आसा. सो हे जर पळयत जाल्यार तुमी हे सादारण 1000 वर्सां पयलींचे तरी आसपाक जाय अशें दिसता. हे जाग्याक आखाडा अशें म्हणटात आपूण पयलीं एक ताजें नांव आशिल्लें खंय अक्षय तीर्थ म्हणून अशें गांवच्या लोकां कडल्यान समजता. त्या शिवाय ह्या जाग्याक लोक गुंबज अशें म्हणटाले आनी हांगा देवाचो एक दिवो बी पेटयताले. आतां ही जी सायट ओपन जाल्ली आसा ती ओपनूच जर उरली जाल्यार पावसान त्यो विटो बी कोसळूं शकता आनी परत तें बांदकाम परत करप हें खूब कठीण आसा. सो आर्किओलॉजी कडेन हांव मागता की जाता तितले बेगीन तांच्यांनी हें कवर तरी करचें पावसा पयलीं किंवा पत्र्याची शेड तरी ताका करची. एक टर्पोलीन तरी हाडून ताचेर घालचें किंवा पत्र्याची शेड तरी करची. त्यो जर पळोवश्यात जाल्यार ही पळय एक हांगा वीट भायर पडिल्लीच आसा. ही अशीच विटो सादारण तुमकां चांदोर पळोवपाक मेळटा आनी अश्योच विटाचे सगळे बांदकाम थंय जाल्लें आसा. विटाचो शेप पळयत जाल्यार कितें दिसता? ह्यो विटो खूब पयलींच्यो आसा अश्यो. त्यो आतां करता तश्यो विटो ह्यो न्ही. मातश्यो थिकनेसाक मातश्यो आतांच्यो कमी आसा पूण तांची ब्रेड लेंथ ब्रेड मातशी चड आसा. नॉर्मल आतां आमी विटो करता त्या विशयी मातश्यो खूब वेगळ्यो आसा आनी खूब हार्ड आसा ह्यो. Like, subscribe and get notified. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. दिस इज बिझनेस. दीदी खेळ. डोंट ॲक्ट ओव्हर स्मार्ट. दीदी पैसे दे. घे म्हाका बेजार आयलो. युअर टर्न डॅडी. येस डॅडी पैसे काढ. आता आनी कितें आसा तुजे कडेन? आसा मरे कितें? गोल्ड. तूं छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. Only at Uras Jewelers.